मिसाक सुरवात दिवंक सगळीं भिरावया. भुरग्या भोगतीन सोमल्याव गायन करून येता विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. विशय मारये सगळ्या बरेपणाची जोर आमचें बरेपण सगळ्यांक दिवया. मनशाक रोचून देवाची येवजण जाली. मोगान ताणें तरेकवार गरजेच्यो वस्तू केल्यो. मारये पवित्र आत्म्या उद्देशीं जेजूची आवय जाली आनी आपले सोयरेक एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली आनी तिका पवित्र आत्म्यान बरोवन देवाची तुस्त आनी वाखाणी करीत रावली. देवान आमचे पासत जायत्यो बऱ्यो वस्तू केल्यात पूण आमी आपस्वार्थी जावन तें दामून दवरल्यात. आमकां उजवाड आनी पवित्र आत्म्याची शक्ती दुसऱ्यांत बरें करूंक आमचे लागीं घडटा ते भाशेन आमचे शेगूण दुसऱ्यांक पासत वापरूंक आदार आनी कृपा हे पवित्र मिसाचे भेटेन जोण एकल्यांक मागुया. प्रितीच्या भाव भयणांनो, देव आमकां आमच्या जिवितांत नवे दीस नव्यो घडयो नवे सहयोग दिता. ते वेस्ट करूंक न्हय, ते अशेंच सांडून दिवंक न्हय, पूण दुसऱ्याक एक बरें उतर दुसऱ्या सवें बरें करूंक. पूण असले सहयोग असले घडयो आमी अशेंच सांडून दिले देखून त्याच देवा लागीं ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो मसगुनी हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बायग्योंत सदांच अंकवार मोरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या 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 काकूत कोर. प्रार्थुयां. प्रितीच्या भाव भयणांनो, जंयसरूय तुमी ह्या वेळार बसून उबे रावून ह्या वेळार मिसांत भाग घेतात, तुमची पासत तुमच्या कुटुंबा पासत
तुमच्या इश्टां पासत तुमच्या दुस्माना पासत तुमच्या घोराण्या पासत मागूंक आश येता. दिसाच्या दिसाक आमकां जण एकल्याक बऱ्या मोनाची बऱ्या उतरांची बऱ्या कुरण्याची आनी अदीक करून आमच्या दुस्माना सवें असलें बरेंपण दाखोवंक ह्या मिसांत आमी मागता. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्याक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत लूर्द सायबिणीचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. हेब्रावांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, एकामेकाची भाव भयण कोशी मोगान जियेयात. वाचुऱ्यांक बिराड दिवंक विसरूं नाकात. अशें करून थोड्या जाणांनी नकलो जावन देवाच्या दुतांक आपल्या घरांनी घेवन तांचो परमोस केलो. कैदीस जाल्ल्या बरोबर तुमी कैदीस जाल्ले भाशेन बोणकोनीत आसलेल्यांचो उगडास करात आनी पिडापीड सोंसतात तांचो उगडास करात. कित्याक तांचे भाशेन तुमी आजून संवसारांत आसात. कित्याक ह्या संवसारांत सासणाक तोखता तसलें शार आमकां ना. आमी येवचे आसा त्या शाराचे वाटेक आसांव. तर जेजू वरवीं आमी सदांकाल देवाक आमचो दिनवासनेचो योद म्हूण घे ताचें नांव वाकाणटात त्या ओंटांचो मान ताका वंपुया. एकामेकाक बरें करूंक आनी तुमचे लागीं आसा तें बागाक दवरूंक शिकात. कित्याक असले योद देवाक मानवतात. देवाचें उतर हें. देवाचें बरोबकार. तुझ्या हातांत जीव प्राण मोसो तूंच मोसो यास्रो जिणेक मोचे तुझे विणे ना शांती ना बरवचो तुझ्या जीव प्राण मोसो तूंच मोसो यास्रो जिणेक मोचे तुझे विणे ना शांती ना बरवचो जेसू तू मोग जीवो Udgarok sogli broja. Sorves pora, soy, soy. Sorves pora, soy, soy. Sorves pora, soy, soy. Sorves pora, soy, soy. Sorgari sopsa. Sortale bunde fauto sasna cortale sorves fora soy soy sorves fora
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं भाग्यवंत लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान जेजून अशें म्हणलें कोण एक मनीस जेरिकियाक वचूंक जेरुसलेतावन देवून येतालो वाटेर तो चोरांच्या हातांत सांपडलो तांणी ताचे कडेन आसलें तितलेंय काण घेवन ताका घाय पडसर मार घालो ताका अर्दो मेल्लो करून सोडलो आनी आपूण पळून गेले तेन्ना अशें घडलें कोण एकलो याज्ञीक तेच वाटेन देवून येतालो ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरून तो चलत रावलो तसोच एक लेवीत तेवशिल्ल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सरून चलत फुडें गेलो पूण एक वाटसूर समारियकार तेवशिल्ल्यान वेताना ताचे सरशीं पावलो आनी ताका पळोवन त्या बाबड्याचे ताका चुरचुरे दिसले तो लागीं आयलो तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे घाय बांदले ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी एका खाणावळींत ताका व्हरून ताचो परामोस केलो दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खाण वळकाराक दिले आनी म्हणलें ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय वगलो खर्च तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो देवाचें उतर हें प्रितीच्या पावभयण्यांनो ह्या वेळार म्हाका एके ओस्तोरेचो उगडास येता ही ओस्तोरी विधवा ओ विडो जावन आसलेली सुमार 40 वर्सांची पिरायेची आसतना तिचो घोव सरलोलो which means ती भुरगी आसली आनी आपल्या भुरग्याचे पोटाची भूक मारूंक आपल्या गोराब्याच्या गोरांची येतेल्यांची तांची भूक मारूंक हांगा थंयसर काम करताली आनीक ही ओस्तोरी हांसती खेळटी दूख आसुनूय सगल्यांक बरें उतर दिताली प्रितीच्या भाव भयण्यांनो असलें जिवीत चलता आसतना कांय गांवचो लोक तिच्यो खबरो करूंक लागलो की ती दादल्यांच्या सांगाता मेळून मौजा मारून आपलें पोट भरताली म्हणून आनी हीं उतरां तिच्या कानार कोण ना कोण घालतालो कोण मनीस ते तिका खबर आसली आनी तरूय पूण हें जाणा सावनूय कोण मनीस कितें उलयता तिच्या फाटल्यान कोण मनीस तिच्या तोंडार हांसता कोण तिच्यो खेबडायो करता हें सगळें जाणा सावन ही ओस्तोरी तरूय पूण तांकां गूड मॉर्निंग कशीं आसा तुमी आदार जाय जाल्यार पावात आनी प्रितीच्या भाव भयणीन असलें जिवीत हें चलता आसतना तांतलो एक मनीस एक ओस्तोरी दुयेंसाक सांपडली जी ह्या विधवा बायलेची बरी आड खबरो करताली आनी गांवचो कोणूच मनीस तिका कित्याक वशाचें जीव दुयेंस जालेल्या कारणाक लागून कोणूच पावूं नासली पूण ही बायल जी गोवन आसलेली जिची हे बायलेन सगळ्या वाऱ्यार नाका जालेल्यो खबरो घातलेल्यो हीच बायल वचून त्या बायलेच्या आदाराक पावता आनीक जेन्ना ती तिचे लागीं बोगसणें मागता हांवें तुजें नांव पेड्डेर केलें हांवें तुजें नांव ओगडायलें हांवें लोकांक तुजे विशीं फोट्यो सांगली तरूय पूण तूं म्हाका ह्या म्हजे परिस्थितीर कित्याक पावली आनी तिणें असो जबाब दिलो बरें करूंक फकत देवानूच आदार दिवंक जाय बरें करूंक बरें चिंतूंक बरें उलोवंक फकत पवित्र आत्म्यानूच आमच्या जिवितांत आमकां बळ दिवंक जाय and if at all I am doing good to you it's not on my own it's the power of God
and the God who dwells in me. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी बरेपणाचेर, दुसऱ्यांक बरें करचें, तांचें बरें चिंतचें, तांचें बरें उलोवचें ह्या विशयाचेर नियाळ करता. Just the way the word love has multiple meanings and comprehension, जे भाशेन लोक मोग ह्या उतराचेर जायते भाशेन सजमता, जायते भाशेन अंडरस्टँड जाता, तेच भाशेन द वर्ड गुड अँड गुडनेस, बरें आनी बरेंपण, हाचेरूय जायते भाशेन ह्या उतराचेर लोक सजमणी घेता प्रितीच्यान. आनी दुसरे सुवातेर आपल्याक जायते भाशेन बरेंपण हाचेर आपणाचें अंडरस्टँडींग बांदून हाडटा. थोड्या लोकांक बरें म्हणगे to be good is to look good. To be good is to have a good hairstyle. To be good, in a sense, is to have a good house, money, eatables, आणि असल्यो येरो वस्तू प्रितीच्यान. थोड्यांक बरें म्हणगे सारकें सुसेगाद जिवीत प्रितीच्यान. No tensions, no worries, no anxieties. It's right. पूण हें खंयचे वाटेन सारकें? संवसाराचे नदरेन हें जरी तर ह्या उतराचेर नदर मारीत हें सारकें. पूण पवित्र पुस्तक कितें सांगता तें गरजेचें. बिकॉज वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड अँड वी आर क्रिश्चन्स. म्हणटकूच बरें हें उतर बायबलांत सुमार बरें ओ बरेंपण हें बायबलांत 619 times 619 फावटी हें उतर वापरलेलें आसा. Which means God is serious about this whole terminology. God is pretty serious about this word. पूण मनीस प्रितीच्या भाव भयणीनो, by nature he is not good. बारीकशी नदर हांवें म्हजेरूच नदर मारीत, हांव स्वभावान बरो मनीस न्हय. आमी सगळीं स्वभावान बरीं न्हय प्रितीच्यान. आमी स्वभावान आमच्या पातकाक लागून वी आर सेल्फिश. ताणें म्हाका बरें करीत जाल्यार हांव बरें करतलों. ताणें म्हजें बरें उलयत जाल्यार हांव बरें उलयतलों. ताणें म्हजें बरें चिंतत जाल्यार हांव तांचें बरें चिंतलों. सो इन अ वे वी आर सेल्फिश बाय नेचर. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज देव आमकां उलो करता. केरीत भाशेन आमी बरीं मनशां जावन जिवंक, आमी दुसऱ्याक बरेंपण दिवंक, आमी दुसऱ्याचें बरें उलोवंक प्रितीच्या भाव भयणीनो. आनीक हें देवाचें देणें जावन आसा. नॉट एवरीवन कॅन बी गुड. ओन्ली दोज पीपल कॅन बी गुड हू आर क्लोजर टू गॉड अँड वेर इन गॉड ड्वेल्स इन देम. जेन्ना देव आमच्यात जियेता आनी आमी देवान जियेता, तेन्ना पवित्र आत्म्याच्या आदारान प्रितीच्या भाव भयणीनो आमी दुसऱ्याक बरेंपण दिवंक शकता. जे भाशेन सुरवातेक आमी आयकलें, कशे भाशेन ही गोवन आसलेली बायल आपल्या दुस्मानाक तिणें इतलें वायट करुनूय, तिचें नांव पेड्डेर करुनूय तिच्या आदाराक तिच्या दुयेंसांत ती पावली आनी म्हणूंक लागली, हें जें हांव तुजें सगळें बरें करतां हांव न्हय, जो देव म्हज्यान जियेता तो. आनी ह्याच खातीर हांवें म्हणलें, बाय नेचर वी आर सेल्फिश पीपल. आनी आयज गरजेचें प्रितीच्या भाव भयणीनो, जंयसर इतलें वायट चलता, जंयसर इतलें वायट दिसाच्या दिसाक वाडत आसा, थंयसर बरेपणाची बी आमी घालूंक. आनी हेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. जेजू एक बरी काणी सांगता. एक मनीस चोरांनी ताका मारून जखमी करून उडयलो प्रितीच्यान. आनीक ओद्दो मरून पडलेलो तो थंयसर. ताचे सगळे ते चोर घेवन गेलेले. पयलो मनीस एक बरो मनीस वेता त्या वाटेच्यान, पूण ताचेर विसर घालता.
दुसरो याज्ञिक वेता त्या वटच्यान विसर घालता प्रिदिशान. पूण कोण ताच्या आदाराक पावता? एक दुसऱ्या जातीचो, दुसऱ्या कातीचो व दुसऱ्या केरीत भाशेंत कास्टाचो मनीस थंयसर पावून सोरता. आनी हे दोगूय बाय ट्रेडिशन्स दे वर एनिमीज, दुस्मान. आनी ह्या मनशाच्या चुरचुऱ्या करता, केरीत भाशेन ताचे गाय धुता, गायांक वखद लायता, ताका हॉस्पिटलांत व्हरून घालता प्रिदिशान. आनी ताचे इतलेंच न्हय, बिलूय फारीक करता. आनी दोतोरांक म्हणटा, आनी जरी तर चोडूय कितें पडलें जाल्यार दियात ताका, कांयच उणें करिनाकात, कांयच उणें करिनाकात. हांव 2 दिसांनी परत येतलो आनी ह्या म्हज्या दुस्मानाक हो मनीस आमच्या केरीत भाशेन कास्टांत पडना, ताका ताचें सगळें हांव फारीक करतलो. प्रिदिच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या जिवितांत दोदोर मारीत कोणाकूय वायट करूंक ना. जो कोण ताका बायलगडो म्हणटालो, जो कोण ताचेर देंवचार बसला म्हणटालो, जो कोण ताचेर सैतान बसला म्हणटालो, जो कोण ताका चोर म्हणटालो, जो कोण ताका लोफर म्हणटालो, तांकां सगल्यांक बरें केलें, बरें उतर दिलें, बोगसोणें दिलें, समजून घेतलें आनी तांचे पासत आमचे पासत सगळे वायट काल जे करताले, आयज करतात आनी फाल्यां करचे आसात, तांचे पासत मेलो प्रिदिशान, तांचे बरेपणा पासत मेलो. आनी आयज आमच्या जिवितांत आमी जिवीत जियेता आसतना प्रिदिच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां कित्याक रचल्यान हो प्रस्न घालूंक गरजेची. The whole purpose of our existence is to be good. आयज देव आमकां, जोरी तर आमकां देवान जल्म दिला, जोरी तर देवान आमकां ह्या संवसारांत आज पर्यान इतली वायटूय सावून जिवीन दवरल्यान, फॉर ओन्ली वन रिजन, टू थिंक गुड, टू स्पीक गुड एंड टू डू गुड. आमची इनिशियल कॅटेकिझम आमकां सांगता आमी ह्या संवसारांत कित्याक आयल्या ती. टू नो गॉड, टू लव गॉड एंड टू सर्व गॉड. 3 कारणां. आनी ही 3 कारणां, तिसरें कारण टू डू गुड प्रिदिशान. पयले सुवातेर आमी कशे भाशेन प्रिदिच्या भाव भयणांनो बरें करूंक शकतले. हांव देवाचें उतर वाचूंक गरजेचें. बिकॉज if you want to do good in life, either you choose the world or you choose the word of God. जिवितांत आमच्या यात्रा करता आसतना you have only 2 options and you choose one of them. Either you choose the world. कित्याक वर्ल्ड? आयज जरी तर तुवें कितें तुका कोणें वायट केलें प्रिदिशान, लोक जबर आसूं दी रे, समजून घे, बोगसुया, आमी कित्याक ताच्या पातकांचें फारीकपण दिवप, खास ताका कित्याक लावप, त्रास ताका कित्याक करप, असले जबर लोक उलयना. लोक कितें ताका नागडो करुया, ताका मारुया, ताचें नांव पेड्डेर करुया, ताचो फोदोळ करुया, ताका सोबे माजार विंगळो करुया, न्यूज पेपराचेर घालुया, हाका ताका वचून सांगुया. This is what the world tells you to do. And I'm sure enough, this is what each of us have experienced. दुसरे सुवातेर प्रिदिच्या भाव भयणीनो, आमच्या हातांत देवान म्हणलां, म्हजें उतर पाळात, म्हजें उतर आयकात, म्हजें उतर शिकात. देवाचें उतर मनशा कुलांत कितलेंय वायट करूं, मनशान तुका कितलेंय दुखूं, मनीस तुका कितलोय रडूं, मनीस तुका कितली पिडापीड दिवं, तुका कामांतलो पासून भायर उडोवं, तुका मरणाची पासून धमकी दिवं, देवाचें उतर जावं भगवद गीता, जावं कुरान, जावं आमचें पवित्र पुस्तक म्हणटलें बोगस तांकां. तांचे पासत माग, तांचो मोग कर, तांकां समजून घे,
तांचे चुरचुऱ्या दवर तांकां पयस करी नाका तांकां बरें आसा तें सांग आनीक जरी तर ह्या संवसारांत आमच्या गांवांत आमच्या घराण्यांत आमच्या सगळ्या समाजांत असलें बरें करतलें जाल्यार देवाचें उतर आमकां इन्स्ट्रक्ट करता आदार दिता गायड जाता प्रिदिशान जरी तर समुद्रांत हाय टायड आसा आमकां थंयसर एक गायड आसता बाबा उदकांत भितर सरो नाका बुडटलो आनी मरतलो तेच भाशेन आमकां हें उतर साल्वार करता आनीक इट गिव्स मिनींग फॉर आवर एक्जिस्टन्स आमी जेन्ना जियेता तेन्ना बरें करता तेन्ना कशे भाशेन हें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता प्रिदिशान एंड दॅट इज वाय वी हॅव ऑल ऑफ अस टू ऑप्शन्स इदर यू चूज द वर्ल्ड ऑर यू चूज द वर्ड ऑफ गॉड दुसरे स्वातेर प्रिदिशा भाव भयणांनो केन्ना आमकां देव उलो करता थिंक गूड स्पीक गूड डू गूड When was the last time, or when was during this day, when was the last time you thought something good about your enemy? कितें बरें चिंतलां तुवें कोणाचें बरें चिंतलां तुवें कितें चिंतलें कसलें बरेंपण चिंतलें आमी दीस रात न्हू फकत वायट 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 घोराब्यान घेतूं सासूमाय सून कशें पाड घालप घोव बायल भुरगीं नातरां शेजारी दुस्मान सगळें वायट आमी चिंता आनी प्रितीच्या भाव भयणांनो देव म्हणटा बरें आसा तें चिंत ताचें बरें जावं ताणें एक बरी गाडी घेतल्या आनिकूय बरी व्हडली गाडी घेवं ताचें बिजनेस बरें चलता आनिकूय बरें ताचें जावं केन्ना म्हणटा ना फकत ताचें चलता आमचें कांयच चलना ताचें पाड पडो असलें प्रितीच्या न्हू असलें आनी देव म्हणटा बरें चिंत कित्याक हांव तुजें इतलें बरें चिंता तूं इतलो दोळ्ळिरो जावून होलकोट जावून हांव तुजें बरें चिंतीत आसा आनी ह्याच खातीर तुजे पासत मागतां हांव तुजे पासत मागतां दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा बरें उतर दी वेन वॉज द लास्ट टायम यू जेन्युइनली एनकरेज समवन आय love the way you play the music आमच्या फिरगोजींत एक बायल काय बरी एग्जाम्पल ऑर्गन वाजयता काय बरो स्वादीक ताळो आदार दिता आमकां गितां गायना गावन देवाची महिमा करूंक कितले जाण यू रियली हेल्प अस टू प्रे वेल थँक्यू कितले जाण म्हणटात बाय तुवें बरें रांदून म्हाका दिलां देव बरें करूं आनी कोण आसलो जाल्यार कितें म्हजें गोत जातली कितले दादले म्हणटात आपले बायलेक उदक तुवें ऊन करून दवरलां देव बरें करूं इतले दीस भर सुमार पांचांक उठ्ठा तूं रातचें 11 न्हिदोंक वेता हांव फकत 6 तास काम करता थकता आड येवन पडटा केन्नाय एक बरें उतर दिलां काय तांकां तुमचीं भुरगीं शिकतात इतलें बरीं विकूय जावनूय केन्नाय अप्रिशिएट केलां तुमचे पादविकार तुमचे पाद्री इतलें आपलें सगळें सोडून 3, 4, 5, 6 मिसां बेजमेतां हें तें करतात एनी टायम डीड यू अप्रिशिएट देम चिंतात प्रितीच्यान फकत वीक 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 लागीं पासून येवंक भिरांत दिसता दुसरे सुवातेर कसल्यो कसल्यो गाळयो वायट उतरां शिराप पाड पडून तुजी मरण वचून तुमी कितें प्रितीच्यान आनी त्या जिबेर कुमन्याव देवाक घेतात प्रितीच्यान त्याच देवाचें नांव घेतात प्रितीच्यान दुसऱ्यांक बरें उतर दियात गिव अ गुड वर्ड टू अदर्स वेन वॉज द लास्ट टायम गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून थँक यू आय एम रियली सॉरी प्लीज फॉरगिव मी वेन वॉज द लास्ट टायम बेश्टेच मिसांत भाग घेतलें नोवेनां केलीं तेर्स रोजार केलो हालेलुया हालेलुया केलें ना फेथ एंड वर्क गोज टुगेदर बावार्थ आनी बरेंपण बाराबर वचूंक जाय तिसरे सुवातेर बऱ्यो कोरन्यो करात प्रितीच्यान कितें उणें आसा तुमकां
बाबा आपण हॉस्पिटलांत हॉस्पिसियो हेल्थ सेंटरांत GMCंत इतलो लोक पडलेलो आसा तांचे मार जोग तुमच्या घरांत एक तुजी जाणटी आवय जाणटो बापूय आड पडलेलो आसा केन्ना ताका तुमी नावयलोलो केन्ना ताका बसून ताच्या तोंडांत उडी घातली तुजी बायल केन्नाय दुवेंत पडटा तुजो घोव दुवेंत पडटा तुजी भुरगीं दुवेंत पडटा केन्ना 1-2 मिनट्यो बसून उलयली प्रितीच्यान तुमच्या शेजाऱ्याक इतलो लोक पडलेलो आसा दुखान जियेत आसा प्रितीच्यान कोण कितले पावटी तांच्या आदाराक पावल्यात ह्या गांवांत प्रितीच्या भाव भयणीनो आनी आमी जूय सोरूय आसा कितलो लोक ह्या वेळार इनजस्टीस सोंसता कोण तरी तांचे अगेन्स्ट म्हणटा बाबा तुमी तांकां त्रास करिनाकात ओग्गी आसता प्रितीच्यान ओग्गी सगळे जाणां पूण ओग्गी एज दो नथींग ever has happened जशें की कांयच ना आमच्या आमी जाणा बाबा तो मनीस त्या मनशाक त्रास करता आख्खो गांव जाणा पूण एक उतर भायर काडिनासतना सुसेगाद भोंवता आनी भितर म्हणटा चुरचुऱ्या त्रास सोंसता आसतलो नॉट रायट नॉट अप्रोप्रिएट देव म्हणटा जेन्ना असले मनीस त्रास पिडापीड दितात तुमी आवाज एकलो पासून जाल्यार आवाज उठोय आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो हेंच आमचें आपोवणें आयज संवसार जायते त्रास जायते कोस्ट जायते दूख मरण अनुभवता आनी देव आयज उलो करता जेजू क्रिस्त ह्याच कारणाक लागून संवसारांत आयलो लोक रडटा तो पळयलो लोक बुकेन वळवळटा तो पळयलो लोक जीव दिता तो पळयलो लोक एकामेकाक पिडापीड दिता तो पळयलो एंड देन ही सेड इट्स हाय टायम दॅट आय go down and revive and fight the battle आनी जेजू शेवटाक एकलोच कुर्सार मेलो प्रितीच्यान आनीक आख्खें ताणें नवें केलें आयज कितें भाशेन आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करता आसतना मरचे आदी न्हू कितेंय बरें करून वचात मरचे आदी कितेंय बरें करून वचात आनी मरचे आदी निमणो स्वास घेता आसतना इट इज फिनिश्ड सगळें सोंपाडलें जीं उतरां जेजून कुर्सारतान म्हणलीं तीं आमचीं उतरां जावं दी आमेन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत किरीत भाशेन आमच्यो मागण्यो आनी गरजो देवाक उबारुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपकुशेन जेजूच्या मोळ्यांत वावरूंक खान मारला तोर तांकां कुडीची तशीच आत्म्याची गोठाय फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया Donica deva आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो कोविड-19 पिडेक लागून जायतो लोक कश्टवता जाल्यार जायते दोतोर नर्स्यो लौकीक लोक तांकां आपखुशेन इलाज दितात तांचेर शुभाम आशिर्वाद घाल आनी पिडे मेकली दवर म्हूण बापा लागीं मागुया Donica देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक कोश्ट करून तांचो फुडार बरो जावंक आवडेतात असले आवय बापायचे कोश्टाचे फळ मेळूंक आनी तांच्या भुरग्यांनी सदांच तांकां मानान लेखूंक आनी मोरोवेर तांचो परामोस करूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया Donica देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो न्यू आंबेली समुदाय आयच्या नोवेनाची मांडावळ करूंक आदार कोत्तात
तांच्या गोराब्यांचेर वावर दोंद्यांचेर शुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्ती पोढान मारता उलो. प्रिदिच्या भाव भयणांनो, देवान आमकां जायत्या देण्यांनी भरल्यांत. फिनॅन्शियली, इंटलॅक्च्युअली आनी तरेक भासांनी. आयज हो संवसार आस धरून आसा. आमकां कोण पावतलो, आमकां कोणूय बरें करतलो, आमकां कोणूय वयर काडटलो. ह्या वेळार तूं जावन आसाय जें बरें करूंक शकता. इल्लोसो दुर्वाचो आदार दिवन, बऱ्या उतरांचो आदार दिवन, दुसऱ्याचें दुस्मानाचें बरें चिंतून आदार दिवन तांचें जिवीत बरेपणान भरूंक देवा लागीं आदार आनी कृपा मागुया. सायबा, म्हजे दोळे उगड. ज्या मनशाक म्हजें बरेंपण दिवंक जाता ह्या वेळार तुज्या आत्म्यान म्हाका भर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Sorvespora madunge amachi dara. Sorvespora madunge amchi dana. Kurani atma dukadita dukadita. मोच्या भाव भयणांनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हेच्या हातांतलें बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्वर मात घेव. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान अंकवार मायेतावन जल्म घेताना तिचें अंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. अंकवार मारयेक आमी नोमान करता आसतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुतान ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांची संगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायतांव. Pofet
sorbes por tu, Sorgani संसार बोला तुझ्यात वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी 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 तुका सोय सोय Sorbes पोराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी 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 तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक खोराराचें हें रगत पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडसाक करात बावाडताचो परगोठुया सुमयाची सूत तुझे मोरण आमी सुमरमताव तुझे पुनर्जीवन पूण आमी परगोठाव तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप आमच्या गोमडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मान बोल्यात
त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां काळ तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेरे संसाराची पाप काटोले आमची काकलोत कोर. देवाची शेरे संसाराची पाप काटोले आमची काकलोत कोर. देवाची शेरे संसाराची पाप काटोले आमकां शांती होच जावन आसा तो सोमी जेजू. इतली पातकी जावनूय, इतली वायट जावनूय, इतली दळदिरी जावनूय आमची सवय बरेपण दाखयत आसा. आयज तो जेजू म्हणटा, म्हजे सीस जायात, बरेपणान भरलेले आनी दुसऱ्यांक बरें उतर, बरें मन, बऱ्यो करण्यो दियात. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Sodam Sancta, Sheria Gauda, Moji Forfi, Vitor Solan, Conuidosa, Zatlo Salvan, Sorodaka,
수바우다 조로다가 수바우다 देवता विश्वास तुझे देवता विश्वास सदा तुझे आमाशेऱ्या गोल्या जेसू एकाच विडात दवरलो. इल्लोसो वेळ आमी आमचे दोळे धांपुया. नवो दीस आमच्या जिवितांत देवाचें बरेंपण. स्वास घेता स्वास सोडटा देवाचें बरेंपण. सगळ्या पातकांचेर तो विसर घालता देवाचें बरेंपण. भुरग्यांची काजारां जाल्यांत भुरगीं सेटल जाल्यांत देवाचें बरेंपण. दुयेंत आसुनूय हांव चलतां भोंवतां देवाचें बरेंपण. देवाचीं सगळीं आशिर्वादां ह्या वेळार हांव अनुभवतां देवाचें बरेंपण. आनी जेजू आतां म्हणटा, will you not be a good person to another, especially to your enemy, to your neighbor? तांचें बरें चिंत, तांचे पासत बरें माग. तांचें बरें उलय, तांकां एनकरेज कर, तांकां अप्रिशिएट कर, तांकां शांतीचीं उतरां सांग. दारू पी आसत जाल्यार कोणाक दी, घडटा जाल्यार आदार दी. कोणूय कोणाक रडयता जाल्यार ताका वच आनी सांग. कोणाचें काळीज पिसडून पडलां जाल्यार ताका आदार दी. आनी म्हजे भाशेन बरो मनीस जाव. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन बरी मनशां जावन जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचें बरो उपकार. स्वादिक तुझे नाव मारिये मोगाना उचारता भुरग्या पडारता मारिये कालसान ते सांबाळता. मारिया मारिया मधुर गीत मोच्या तोडा कुरबेसो मोच्या